कंटिन्यू चालू आसलो आता कितलेच म्हयने चालू आसा. आम्ही ऑलरेडी सगळ्यांक सांगलेले जे फुटपाथीचेर तुम्ही ते हे करून दवरलेल्या इल्लिगलिटी ते काडपाचे, कित्याक लोकांकूच त्रास जाता. गाडयो बिडयो आसा पळय हे आमी आरटीओक सांगलेले. आतां हे आरटीओची हे आसा कित्याक बाबा कोण इल्लिगली नुस्तें विकता गाडयेन धरून आमी तांकां नंबर धाडले, पूण आरटीओ एक दीस येयले मागीर नाच. मागीर कितें जाता सगळे येवन आमच्या म्युन्सिपालिटीर येता. आमी हे करता ते करता, आमी खंय खंय धांवतले. कचरोय काडपाक आमी धांवपाक जाय, गाडयो काडपाक आमी धांवपाक जाय, ते जावपाक येना. सगळ्यांनी आपणाचो कितें आहा ते बाजारान हे करपाक जाय. आमी कंप्लेन केलें कित्याक आमचे नुस्तेकार भाव जे मार्केटान आसा ते बोबडी घालता हांगा नुस्तें विकता म्हणून इल्लिगलिटी. पूण हे खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून ती आयकना येवपा खातीर म्हणून खंय तरी आमी आयज स्ट्रीक घेतले आनी हे जे शेडी आहा ते सगळ्यांचे काडपाक जे जे शेडी हांगा आसतल्यो कोणाचे आसूं ते नेट दवरपाक कितें दवरपाक ते फुटपाथी आसता ते आमी काडपाक लागले. एक तर ते तेंच्यांनी काडपाक ना आमी काडटले. आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या, पूण आतां हे आनी फुड्यान चलपाना म्हणून तेंच्यांनी बाबा खंय तरी चिंतपाक जाय. बाबा तेंच्या भितर तर कितें जाता दोगांयचे फीश मार्केट आमचे रिटेलर आनी हे आमचे जे नुस्तें विकताले हांगा तेंच्या भितर कितें जाता भितर अंडरस्टँड करतले आमकां प्रॉब्लम काय ना. पूण जेन्नाचे अंडरस्टँड जायना आनी तेंचे परत परत कंप्लेन येता आनी मागीर एक आमचेर आरोप येता. त्या खातीर आमी खंय तरी आमी स्टेप घेतला. हे परत जावपाक येना. हे सगळें आमी हातांत काडटा म्हणून इल्लिगलिटीन बांदल्या फुटपाथीचेर जे पार्किंग स्लॉटाचेर बांदल्या ते पार्किंगूय कोणाक लोक करूंक मेळना. हेंच्यांनी थंय नेटान दवरल्या आपणाचें कितें कितें सामान हाडून दवरला आनी सारकें मॅस करून दवरला. हे घाण हे आमी सिटीन आसा, हे सिटीन तुका दिसत ना. पूण खंय तरी आमी तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी तांकां सांगून गेलेले, पूण आजून खंय तरी जायना म्हणून आतां ते आमी काडपाक स्टार्ट केला. जे जे आमी वस्तू काडटले आमी तांकां सांगला तुमच्या घरा व्हरून तुमी दवरा म्हणून, आमकां ते व्हरपाकूय नाका. जशें तुमी आतां म्हटलें की फीश मार्केटा खातीर ह्या होलसेलरा खातीर जायतो त्रास जाता. फुडें आतां तुमी मार्केटा बद्दल कशें कितें प्लॅन पळय आमचें काम म्युन्सिपालिटीन मार्केट बांदला लोकांक खातीर, आमकां रेव्हेन्यू जनरेट जावपाक जाय. ते तर मार्केट खंयसरूय कोणूय विकतले जाल्यार ते कायद्यार बसना. फाल्यां कशा कसलो तो भांगारवालो शॉप तिने व्हडलो थंय घातला व्हडलो शोरूम आनी हांगा जर भांगारवालो बसता कोण दुसरो जाल्यार ते शोरूमान कोण येतलो. तशें जावपाक ना न्हू. मार्केट ते मार्केट तूं खंय विकतलो आनी ते जायना बसना. ते कायद्यार बसता ते करा. आमकां कोणाचो प्रॉब्लम ना. सगळे वास्कोकार आनी आमी सगळे गोंयकार. पूण लोकांनी अंडरस्टँडींग जावपाक जाय आनी खंय मेळोन आमी सगळे जर सुटावो काडपाक जाल्यार तेंच्या भितर तेंच्यांनी उलोवप नाही करपाक जाय. बेसिकली इलिगली शेड करता आनी ट्रॅफिक कंडिशन क्लियर करता. फुल्ली क्लियर करता. आनी तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगता आरटीओ आनी आमचे ट्रॅफिक पुलिसान मातशे हांगा येवन भोंवचे. हे मेन प्रॉब्लम कितें सांजचे 5:30-6 वरांचेर आनी सकाळच्या 10-11 सुमार ह्यो गाडयो ज्यो रायल्या ते गाडयांत भितर नुस्तें आसता ते भायर काडटा, भायर सकयल उबे दवरता आनी विकता. जशें कोण आमचे पुलीस येयले आनी आमी म्युन्सिपालिटीला टक करून ते बंद करता. आमच्या म्युन्सिपालिटीचे भितर लोक हितून इन्वॉल्ड आसा. हांव तुका ना म्हणना काय न्हू. पूण हे खंय तरी जावपाक जायना, खंय तरी बंद जावपाक जाय. हांगा सद्याक पुलीसूय आसा, पुलीस दवरलेले आसा. कित्याक लागून दवरलेले आसा पुलीस ह्या कारणा खातीर आमी आतां 6 म्हयने दवरल्या पुलिसांक. खंय तरी विकता पूण ते आपले ते म्हणून खंय करतले. ते एक जाग्याच्या बदला दुसऱ्या जाग्यार विकता. पूण तेंचा हे प्रॉब्लम जाता एक्चुअली. म्हणून कायदो वाचपाक जाय. कायद्याचेरूच कितें जातलें तर तुमच्या भितर आमी तेंच्याय भितर अंडरस्टँडींग करून तेंच्यांनी कितें आहा ताचो निकाल लावपाक जाय. रायट आसा रायट ना ते आमकां खबर ना, पूण कायद्याचेर ते बसना. कायद्याचेर होलसेल मार्केट वास्कोन नात. पयली गोश्ट आमचे रिटेल मार्केट पयलींच आसलेले आनी ते आसलेले प्रॉब्लम कितें आसलो ते नोटिफाय नासलेले. ते नोटिफाय करूंक ना म्हणून हो बोवाळ असो चलतलो. जेन्ना ते नोटिफाय जाले जाल्यार आमकां एक खंय तरी कायदो मेळ्ळा. इतले हितून एरिया भितर 2-3 किलोमिटर भितर कोणूच नुस्तें विकप ना. तांकां जर नुस्तें विकपाक जाय जाल्यार तेंचो थंयसर सोंपो ऑलरेडी आसा. तेंच्यांनी कशें विकपाचें ना कशें विकपाचें ते तेंच्या भितर अंडरस्टँडींग विकपाचें. कितें आमकां त्रास जावपाक जायना, आमकां नाका तेंच्या पोटार आड येवपाक. पूण आमी प्रयत्न करता तुमच्या भितर जर अंडरस्टँडींग आसा जाल्यार तुमी थंय नुस्तें विका, आमकां प्रॉब्लम काय ना. पूण कितें जाता हितून लोकांकूय त्रास जाता. हेजे व्हडले फीश मार्केट 7 करोड मोडून तर आमकां ते त्रास जाता ते जाल्यार आनी उरला आनी कितें. गिरीश बाब खंय तरी आतां तुमी हे नवे फीश मार्केट रेडी जाल्ले आसा आनी नोटिफायूय जाल्ले आसा. मागीर हाजे फुडें लोकांनी होलसेल बिलसेल कितें आसलें ते सगळें मार्केटांतूच घेवपाचें. पळय आमकां कितें आमी जेन्ना थोडे जाण उलयता न्हू तेन्ना लोक आयकता बसते. लोक थोडे हांगा येवन घेता. कित्याक घेता ते तुमी जाणा आसतले, आमकां खबर ना. आमी मार्केट बांदला बा थंयसर लोकांनी येवन थंय घेवपाचें म्हणून. पूण ह्या कारणान खातीर कित्याक येता खबर ना. कित्याक हांगा मे बी रेट जास्ती कमी आहा, नुस्तें जास्ती मेळटा म्हणून हांगा येता. पूण हांगा विकपाचें हे कायदोच ना. आमी कायद्याचें उलयतात. कायदो तर तांकां रायट दिता मेळटा कितें उलोवपाचें जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जायना. कायद्यार बसतात तुमी तुमच्या सॉर्ट आउट करप प्रॉब्लम आमकां प्रॉब्लम जायना. गिरीश बाब खंय तरी अशें आयकूंक येता की बोटवाले येता आनी बोटवाले लोक मायग्रंटांक विकता आनी मागीर हेच लोक बोवाळ घालता की मायग्रंट विकता. हे जायत आसा न्हू. तूं सकाळी पयस जाल्यार हें जी नुस्तें घेवन भोंवता ताका नुस्तें कोण दिता? हेच दिता नुस्तें न्हू.
तांकां घरा रावपाक कोण दिता, भाड्याक कोण दिता, ही दिता. हा भाड्याक कोण दुसरे रावता, हेच लोक रावता. हा म्हणून हे काय तेंच्यांनी आमकां हातभार लावपाचो जाल्यार आमकांय मातसो हे जायना, प्रॉब्लेम जायना. सो आता तुम्ही